बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। बोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तान। बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हंगसरसच्या खर्मलित याजकांचे नमस्कार। खर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत। आज तिसावो आयतार, 30th Sunday, वरस 2। बारीच आपुरबायचे वासपा आज आमच्या नियाळाक आसात। पहिले वासोप जेरेमया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वासोप, अध्याय 3:30-1:57-9। सर्वेस्पोर असे म्हणतात, जाकोबा पासून उल्हासान बोब मारा, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांपासून ताळे उभारा, परगट करा, स्तुती करा, बोब मारा। सर्वेस्परान आपले पोरजेची इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सोडवण केल्या, पण या उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडतलो, पृथ्वेच्या पयशिल्या शिमांतावन हांव तांकां एकठांय करतलो, तांचे मदें कुर्डी आनी तोंटी, गर्भेस्त तशें प्रसूतपणाक पावलेल्यो स्त्रियो, एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतलो। दुकां गळोवन तीं भायर सरलेली, बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडतलो। ती आदलोन पडनान तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वाळाशी व्हरतलो, कित्याक इज्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्राईम म्हजो मालगोडो पूत। देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार। भोवनो भणिनो, बंदडेंत आसल्या इज्रायल परजे लागीं जेरेमया प्रवाद्या मुखांतर देव उलयता। तो म्हणटा, सर्वेस्परान आपले परजेची सोडवण केल्या, उत्तरेच्या देशांतली ती तांकां हांव परतून हाडतलो, पृथ्वेच्या पयशिल्या शिमांतावन बॉर्डर तावन हांव तांकां एकठांय करतलो, आनी तांचे मदें आसात तोंटी, तांचे मदें आसात दोळे दिसनातली, तांचे मदें आसात गर्भेस्त आनी थोडीं प्रसूतपणाक पावलेली, तांकां सगळ्यांक हांव पाटी हाडतलो। वेताना ती दुकां गळोवन गेल्ली, आतां हांव तांकां बुजवण दिवन पाटी हाडतलो। वेताना ती आदलोन दांटोन पडून गेल्ली, पूण आतां तांकां हायवेंतल्यान हांव पाटी हाडतलो, हांव तांकां उदकाच्या वाळाशी व्हरतलो। कितले आपुरबाय पळय मुखार भोवन आनी भणिनो, देव इज्रायल परजेक जेरेमया प्रवाद्या मुखांतर बरवोसो दिता, बरवोसो सांडिल्ल्यांक नवो जीव दिता आनी म्हणटा हांव तुमकां पाटी हाडतलो। आनी देवान बेश्टें सांगलें न्ही, हें देवान तांकां सोडोवन हाडलें। त्या देखून आयच्या किर्तनांत किर्तनगार गायता देवाची महिमा। तो म्हणटा पळया, सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोश भरीत जाल्यांव, सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोश भरीत जाल्यांव। केदळा गांवचें हें किर्तन इज्रायल परजा परतून आपल्या गावाक पाटी येत आसतना ती गायतात। कसली आपुरबायची उतरां पळया, पयलें वाचपाचींच उतरां हांगा परतून आमकां आयकूंक मेळटात। गुलामपणान आसलेल्या आमकां सर्वेस्परान परत्यान सियोनाक हाडली, सियोन म्हळ्यार जेरुजलेम। तेदना आमकां तें सोपानशें दिसलें, आमकां बरोसो नातुल्लो, आमी चिंतलें एक सोपान। तेदना आमच्या तोंडार खेळतालो हासो आनी आमच्या ओंठांनी वाळटालीं गीतां। देवान आमकां सोडोवन सोडोवच्या पयलें आमकां सोपान कशें दिसलें,
पण आता ताणें आमकां पाटी हाडटना आमच्या तोंडार खेळता हांसो आनी आमच्या वोंटांनी वाळटात गीतां संतोशान. अनबावडतिले कोण म्हणाले कसली आजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नांद. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोश बरीत जाल्या. अनबावडती सोमेत म्हणाले वाव सोम्यान तांकां केदी वरती आजापां केल्यान. वय आजापां केल्यान आमकां सोडवून दिल्या आमकां आमच्या गांवाक पाटी हाडलां त्या देखून आमी संतोश बरीत आसा. वेतां वेतां दुखांक गळोवन तीं सरलीं हातांत घेवन ओमचें बीं पाटी येता गितां गावन आयलीं माथ्यार दवरून लुवणेच्यो पेंड्यो. पळया वेताना दुखांक गळोवन भेसरायेन आमी गेल्ल्या पूण आतां संतोशान आमी येते आसा. आयचें किर्तन हें आयच्या तिसऱ्या वाचपांत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत बरयणार म्हणटा पयलें एकलो याजक आसुल्लो ताणें लोकाच्या फातकाच्या फारीकपणा खातीर मूण जातींक भेटयचें आसलें पूण तो म्हणटा आतां तसली बलयेची गरज ना आतां आसा आमकां एकलो श्रेश्ठ याजक. श्रेश्ठ याजक आनी तो कितें करता आपणाकच बली भेटोवन आमकां राखता आमकां राखता. तो जावन आसा जेजू श्रेश्ठ याजक. पूण म्हाका भोवन निबडिनो पोरण्या तेस्तमेंतांत देवान कशें इज्रायल परजेची सोडवण केली आनी ती सोडवण अनुभव केल्ले दळा कशें लोकान संतोशान घायलें ती सोडवण तांणी कशी अनुभव केली म्हूण आमी किर्तनान समजून घेतलें आनी आतां ती सोडवण मनशा रुपी आमचे मदें आयल्या. जेजू क्रिस्तांतय आमी सोडवण साकोंक सोदतांव म्हूण हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र म्हणटा आनी आयच्या वांजेलांत ती सोडवण फस्ट हँड एक्सपिरियन्स एकलो कुर्डो बार्तिमेव कशें अनुभव करता मात्र न्ही आमकांय तिच्च सोडवण लाबता म्हणचे म्हणचो संदेश आयच्या वांजेलांत आसा. पळया कसली आपुरबाय ह्या वाचपांची एकाक तावन एकाक कनेक्शन म्हणजे इगर्ज मातेन हीं वाचपां जावं पुरो हर एका दिसा जावं पुरो आईतराचें कितल्या आपुरबायेन मांडून हाडल्यान पळया सिस्टमॅटिकली ऑर्गनायज केला. हांव आतां वांजेल वाचतां. जेजू आनी ताचे शीस मार्कासो वांजेल अध्याय 10 वळी 40 आनी 57 50 आनी 2 पर्यान जेजू आनी ताचे शीस येरिकोक येवन पावले. उपरांत येरिको तावन आपल्या शिसा सांगता तो भायर सरन वेताना लोक असो वडेक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. नॅचरल तेद्वा तिमेवसो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुर्डो मार्गा देगेर बसून भीक मागतालो. नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कळ म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. साबार आनी ताका तोंड दाम म्हणून बेस्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कळ म्हणून तो आनीकय व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो. ते दुवांचे जुरावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शिस कुरड्याक आपोवन म्हणाले धैर घे उठ तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेळो काडून उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताच्या लागीं उलोवन म्हळें हांवें तुका कितें करी जय म्हणटाय तूं. तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी.
म्हज्या दोळ्यांक दिस्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वस, तुज्या बावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिस्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. భౌనుని బణినో పొయ్యా వస్పాంత్ దేవు కషే తచ్చా పొర్జేక్ సొడయతా మన ఆమె ఐకలే. కీర్తనంత్ హీ సొడోన్ మెళ్ళలో లోకు పాటీ జెరూసలేమాక్ తంచా మాయిగవాక్ ఎత అస్తనా బాబిలోనచ్చా బందడేతావును తంచా మాయిగవాక్ ఎత అస్తనా ते कशे डॅन्स मारून पोदा म्हणून आयले म्हण आम्ही ऐकले. कीर्तनकार त्या विशीं म्हणटा आनी हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्रांत बरयणार म्हणालो, आमकां आसा एकलो श्रेश्ठ याजक आमचेच मोदलो, आमची अस्कत काय समजोवचो आनी आमचे खातीर आपणाचेंच बलिदान भेटोवचो. आनी आतां वांजेलांत तोच श्रेश्ठ याजक कशें सोडवन दिता, ती सोडवन आमी कशें जोडची, त्या सोडवणे ती सोडवन जोडचे थंय आमकां कसल्यो अडकळी आसात, त्या अडकळी तावन कशें आमी मुक्त जावचें ह्या विशीं सांगलां. जेजू आयला सोडवन दिवंक, तो सोडवनदार. आनी कोणाक सोडवन दिता? सकडांक, सकडांक. ते पयल्या वाचपांत जेरेमया प्रवाद्या मुखांत्र देव म्हणालो, तांचे मदें आसात तोंटे, तांचे मदें आसात कुरडे, तांचे मदें आसात मोने, तांचे मदें आसात गर्भेस्त स्त्रियो, तांचे मदें आतां बाळां जावंक जाल्ल्यो स्त्रियो आसात. कोणाकय सोडलें गे देवान? ना. आनी हांगा जेजू सोडटा गी? जेजू सोडना. कुरड्याक सयत तो सोडवन दिवंक आयला. पळया मुखार भोवन आनी भणिनो कितली आपुरबाय. लोक ताच्या फाटल्यान मुखल्या नासुल्लो, बोब मारतलो, किंकराटे मारतल्यो, शिलोने मारतल्यो, जयकार घालतले, पूण त्या बोबे मदें जेजूक ह्या मनशाची गरज कितें म्हूण समजता. त्या मनशाची बोब ताका आयकता. पळया कोणाकच तो सोडना, कोणाकच तो सोडना. पोळे वत्ताना अक्रेक पुसून वत्ता न्हय आमी पीठ कितेंच सोडनासतना. तशें कोणाकच तो सोडना. भोवनू न्ही भणिनो, जेजू कोणाकच सोडना. आमी हरियेकल्यांनी सोडवन जोडिजे, ताचे थंय येजे, ताचे तावन दिश्ट आपणायजे आनी ताच्या दृश्टीन आमी पळयजे म्हूण तो आशेता. हांगा दिश्ट जोडची म्हळ्यार केवल कुडीची मात्र न्ही मुगाळ भोवन आनी भणिनो, दिश्ट जोडची म्हळ्यार कशें जेजू पळयता तशें आमी पळोवचें. जेजूच्या दोळ्यांनी आमी पळोवचें ती दिश्ट जेजू आमकां दिवंक आशेता. सोडोवन म्हळ्यार ती जेजू कितें करता तशें करचें, जेजू कशें पळयता तशें उलोवचें, जेजू कशें उलयता तशें उलोवचें, ती जावन आसा सोडवून. आनी ती हरियेकल्यांनी जोडी जे म्हणून जेजू आशेता. पूण तितलें सुलाभ आसा गे? सुलाभ आसा ना? सुलाभ ना. कसल्यो अडकळी आसात? पळया मुगाळ भोवन न्ही भणिनो, हांगासर तो बोब मारता. कोण? बार्तिमेव. ताका गूण जावंक जाय, ताका सोडवण जाय, ताका जेजू जाय. ह्या वेळार थंयसरच्या लोकांचें रियॅक्शन पळया. ताणें कितें गरजे आसलें? ताची बोब आयकल्लीच एकच जेजूक ताचे लागीं हाडीचें आसलें वा त्या मनशाक
जेजूसरशी आडीजे आसले वा जेजूक सांगचे आसले आनी हांगा एकलो तुका पळयता आसा. पूण ते कितें म्हणाले? तोंड दाम. भाऊन आनी भयणीनो, आज तोंड दांप म्हणच्यो संगती जायत्यो आसात. आमची तोंडां दांपोवची संगती जायत्यो आसात. जेजू ते वेचाक अडकळ हाडच्यो संगती जायत्यो आसात. संसार म्हणटा तूं काल्याक जेजूक बोब मारताय, जेजू खंय आसा? जेजू ना, तो गेला. जेजू मेला. तुवें कितलें बोब मारल्या रे तें आयकना. तुवें बोब मारची गरज ना. जेजू येना. जेजूक तुजे विशयंत पडून वसूंक ना. हांगा ये, हांव तुका सुलाबाईची वाट दाखयता. ये म्हाका नमस्कार कर. ह्या काट्या भोंवतणी दोन पटी तीन पटी ये. त्या सोरपाक दूद घाल. हें तायेता बांद. हो लिंबो वरो. जायती संगती आसात मुगाळ भोवन आनी भणिनो. जेजू थावन पयस व्हरचे तसल्यो. हो संसार ताच्या बुलोवण्या मुखांत्र, ताच्या वंदोवण्या मुखांत्र सैतान आमकां देवतावन पयस व्हरता. मागणें कित्या? मागणें गरज ना. टिवीर सिरियर पळय, वॉट्सॅपार बिजी राव, घरच्या सांदे लागीं उलयचें म्हण ना, शेजाराच्या घरच्या लागीं वचून उलयचें म्हण ना, फेसबुकार उलय, दोळ्यांक दिसनातल्या मनशा लागीं उलय. रेट नाका, मागणें नाका, मीस नाका. टिवीर मीस येता, मीस पळय पुरो. काल्याक इगर्जे वसोजे, कुमसर काल्याक जायचे, पाद्री भगेवन गे, तो पात करना गे. ह्या दिसांनी आयकोचे पावना गे. जेजूच्या शिसांनी सैती ताका थंयसर हाडूना मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. पळया जेजूचे मीस हांव कितें म्हूण तांकां कळीत आसले. तांणी सुमेत त्या मनशाक जेजू सरशी हाडूना. आखरेक जेजूच रावलो आनी म्हणालो ताका हांगा हाडा. भोवन आनी भयणीनो, जेजू थंय येवच्यो येवंक हाडावच्यो जायत्यो संगती आसात. संवसाराचो आवाज, संवसाराची मनशां, आनी मात्र न्हय तो मनीस येदोळ ताच्या दगल्यांत संतुश्ट आसलो. आतां जेजून आपयल्यांत कितें करता? तो दोगलो काडून उडयता. कांय तो दोगलो उंबूळ नासतना चुकलान बुडुल्लो कोण ना, वा माती लागून इतली जड जाल्लें कोण ना, पूण तो बारीच संतुश्ट आसलो तातूंत येदोळ म्हणसर. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज आमी आमच्या कम्फर्ट झोनांत आसा. कम्फर्ट झोनांत आसा ते खंयचे म्हण आमी सोदून काडया. आमच्यो शेलो, आमचो दोगलो खंयच्यो, खंयच्यांत आमी संतुश्ट आसा. पूण जेजून आपयल्लेंच कितें करता? लोकांक कॅर करना, शेळो काडून उडयता. आनी जेजू सरशीं येता आनी म्हणटा, जेजू म्हाका दिश्ट दी, म्हाका पळोवंक दी. ताणें येदोळूच पळयल्लें जेजूक. भावार्थाच्या दृश्टीन ताणें येदोळूच जेजूक पळयल्लें. त्या देखून जेजू म्हणटा, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. पूण आतां तो म्हणटा, जेजू हांवें पळयलो तुका, त्या देखून हांवें तुका बोब मारली, पूण म्हाका तूं पळयताय तशें पळोवंक दी. भावार्थ म्हळ्यार तो मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. जेजून पळोवच्या दृश्टेन पळोवचें. आमी सकट पळयता कुडीच्या दोळ्यांनी, पूण तो भावार्थ न्हय. आब्रामान कशें पळयलें?
ऊटू तुझो गांव सोडू तुझ्या कुटुंबाज्यांक सोडू हांवें सांगलेल्या गांवांत वच म्हणटना केवल ताणें भावार्थाच्या दोळ्यान पळयलें ताच्या कुडीच्या दोळ्यान पळयल्लें कुडीच्या दोळ्यान ताका कांय दिसलें ना ब्लँक पूण भावार्थाच्या दृश्टेन ताणें पळयतना ताका सकट दिसलें आनी तो उठलो आनी गेलो मोरये कितें दिसलें बडव्यान आपयतना कुडीच्या दोळ्यान सकट गैरें गैरें दोळ्यांक काळोख आयिल्लो पूण भावार्थाच्या दृश्टेन तिका सगळें दिसलें त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो बार्थिमेवाक तें देणें मेळ्ळें देवाच्या दृश्टेन पळोवचें जेजूची दिश्ट आतां ताची दिश्ट जाली वय मुगाळ भोव आनी भयणी जेजू आमकां तसली दिश्ट दिवंक आपयत आशेता पूण अडकळ हाडच्यो संगती जायत्यो आसात हो संवसार संवसारांतली मनशां आमचेंच जिवनक्रम आमचेच दोगलो हें सकड काडून उडोवन जेजूक बोब मारली जाल्यार जेजू रावता तितलो लोक आसलो जाल्यारय ताका बोबाई केली तो रावलो आनी आज तोय रावता आनी म्हणटा तुका कितें करूंक जाय हांवें तुका कितें करूंक जाय सांगया मुगाळ भोवन निबडनो कितें जेजून आमकां कितें करूंक जाय जेजूतान आमकां कितें जाय आनी तो तें दिता भावार्थान बोब मारल्या वेळार आमची दिश्ट पाटीन दिता त्या देखून आमी दुकान ताचे सरशीं गेल्यांव जाल्यार बेजारायेन ताचे सरशीं गेल्यांव जाल्यार संतोशान पाटी येतले हांव बुजवण आमकां मेळटली उडाचा काडा तें किर्तन तर या जेजू सरशीं या जेजूक बोब मारया जेजूक बोब मारया बोब मारनाका म्हणचे जायते संगती आसतले आमचो ताळो दंपोवचे जायते आसतले पूण तिरसणेन बरवसो साडिनासतना बोब मारया आनीकय जोरान बोब मारया आनीकय बोब मारया ताका आयकतलो ताका आयकता तो रावता आनी म्हणटा तुका कितें जाय आनी तसलो भावार्थ आसा जाल्यार आमकांय म्हणटलो तुज्या भावार्थानच तुका गूण केलें कसलें वर्तय ना प्रार्थुया भोवन निबडिनो आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे जॉन रोनाल्ड पिंटो कुप्पे पदाव डियोन सॅम नोरोन्ना शिरवा बी सिमरन इंत्रुडिसोजा बेळगाम जल्मसो दिवस संभ्रमतात तुमचे नावी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया सगतच मीरा रेबल्लो देवाक देवतान जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर अर्गां दिता तिचे संगी आमी आमच्या जिवितांतली बेसावां मोतीक हाडया देवाक अर्गां दिव्या आनी आज बार्थिमेवो भशेन देवाक उलो मारया मिस्त्री जेजू म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हज्या कुडीक सावकासाय दी म्हज्या जिवितांतलें शेळेपण काडून उडय म्हज्या शिकपांत तिरासण दी आमच्या कुटुंबांत माया मोगू सोडदोडू बोक्सनसो स्पिरित वाडय म्हज्या कामांत जैत लाबय म्हज्या बिजनेसांत जैत लाबय सेस सामारा शांती समाधान फावो कर प्रत्येक जावन हांवें तुका पळोवंक तुजी दिश्ट आपणावंक म्हाका फावो कर हो नियाळ तयार करतल्या हो नियाळ हेरांक धाडतल्या आयकतल्या सगळ्यांक तुजी ही दिश्ट फावो कर तूं जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन भोवन निबडिनो देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन पळय मुगाळ भोवन निबडिनो इंग्लीश आनी कोंकणी आनी कन्नडा तीन भाशेंत आमी नियाळ धाडटा आनी आयचे नियाळ तुमी आयकले जाल्यार तिनीय नियाळ वांजेलाचेरच आसात पूण एकल्यान सांगिल्लेंच आनी एकल्यान सांगूं ना एका ऑडियोर सांगलें आनी एका ऑडियोर सांगूं ना म्हणटना तीन नमुनेचे नियाळ तुमकां आयकूंक मेळ्ळे पळय देवाचें उतर कितलें ग्रेस्त गी म्हणून
વિવિધ રીતિની અમે તે નિહાળું જતા તેદીકુનું પાઉટ પટ્ટાના એ તિની નિહાળ તુમ્હી ઐકું પ્રયત્ન કરા સકાળી એક દોનપર એક સંજર એક ગુળી કાણગેલે બરી દેવાચ્યા ઉત્તરાચી ગુળી કાણગેયા આની આત્મિક જીવિતા ઘટાય ત્રાણ જોડું ગયા તશેંચ હેરાંકી દડું દિયા હાઉ બાપ સ્ટીવન પિરેરા કરમેલિત યાઝક મુજે નંબર આસા 9481263229 પલે પરત મેળતા મોગસો